बीजेपीचो लोकसभेचो उमेदवार नरेंद्र सावयकार वास्को प्रचाराक भोवलो। काँग्रेस आनी मगो एक जाले म्हूण बीजेपी खंय कांयच फरक पडचो ना। म्हाका दिसता की आमी जे खंयच्या इन्स्टिट्यूशन आसा तेजे ते जे आसा तेजो मिसयूज जावचो न्ही आनीक जे आमकां ही देशाची देशा भितरली कॉम्युनल हार्मनी आसा, युनिटी आसा, ती राखून दवरूनच सगळ्यांक मुखार वचपाक जाय। आनी म्हणून माननीय मोदीजीन जी म्हटलां की सबका साथ सबका विकास होच खरें म्हणजे एका अर्थान एक मंत्र आसा की ज्या मंत्राच्या आदाराचेर आमी सगळे जाण मुखार वता आनी होच घेवन आमकां सगळ्यांक मुखार वचपाक जाय। म्हत्वाची जशें इन्फ्रास्ट्रक्चर आतां फाटल्या 5 वर्सां भितर गोंयान जे हळूहळू करून रेज जाल्लें आसा। दुसरी गजाल जी म्हत्वाची आसा ती म्हणजे ट्युरिजमाचो डेवलपमेंट, कारण आमी पळयतात की आमचें ट्युरिजम जशें बीच सायडीन आसा तशें हिंटरलँड ट्युरिजम, भितरलो ट्युरिजम गांवां भितरलो होय ट्युरिजम डेवलप करचो, तेजे खातीर सेंट्राच्या माध्यमांतल्यान मदत ताका मेळची।